रामा काणकोणकर ही जी व्यक्ती हा ती प्रत्येक फावटी अन्यायाविरुद्ध लढत दिता। लास्ट टाइम जेन्ना एका मारलेलो तेन्ना आमी तशेंच पणजेच्या एका गॅदरिंगान उलयताले आनी तेन्ना सांगलेले सरकाराक चामडी सोडली सुद्दां एक्टिविजम बंद जावचें ना म्हणून। आयज दुख्ख दिसता म्हाका, हांव निशेध करिना, हें प्रत्येक फावटी जाला। हें आता 5 जाण दिसा ढवळ्या मारता म्हणजे लॉ एंड ऑर्डर खंय पावला? आज जंगल राज जाला काय कितें गोंयचें? आज बिहाराचें राज्य जाला काय कितें? यूपीन कितें हे बुलडोजर घालता लोकांक मारता तशें जाला काय कितें गोंयकारांचें आतां हालत? आज गोंय खंय पावल्ली हा? इतलेशे माणकुले गोंय आमचें, ते सांबाळपा खातीर आमी थोडेशे एक्टिविस्ट जे आसा ते भायर सरता। आपली फॅमिली सोडून आमी काम करता। कोणा खातीर काम करता? ह्या गोंयच्या भुमी खातीर। कारण तुमकां नाका जाल्ली हा, तुमी प्रत्येक वेळा पर्यावरण नाका, तुमकां कसलेंच काय नाका, कितें बरें केल्लें नाका। प्रत्येक फाटी करप्शन, रोड पळयात ते पाड पडल्या कशे रोड ते व्हडले व्हडले। तो गडकरी उलयता आमी अशें केलें तशें केलें, अरे हायवे सुद्दां सारको ना मरे बाबा, कितें चल्लां हें? आनी जेन्ना आमी उलयता तेन्ना रामा सारक्या एका व्यक्तीक आनी जो राखणदार खरोच गोंयचो जावन आसा तेका तुमी मारता। म्हणजे तुमी कितें समजता? आर्टिकल 19 कितें म्हटलेलें आसा? फ्रीडम ऑफ स्पीच कित्याक दवरला तर ते आर्टिकल? हें आमकां कॉन्स्टिट्युशनान दिल्लें आहा, भारत मातेन दिल्लें आसा। आनी त्या कॉन्स्टिट्युशनच्या जरवी आमी उलयता तेन्ना तुमी आमचो आवाज बंद करपाक सोदता काय कितें? हांव फक्त प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदतां, तुजें सरकार हें लॉ एंड ऑर्डराक पळयता काय कितें? आयज कितले खंय ना रेप जाता, खंय कितें जाता? आयज प्रत्येक फावटी किडनॅपिंग जाता, कितें जाता? कितें दिसा ढवळ्या घरां मोडटा तरी आमी दोळे धाकून उगी रावन पळयता। आयज गोंयची खरें म्हटल्यार जी अस्तित्व आहा ते तुमी काबार करपाक उठलेले आसा। आयज म्हाका दिसता सरकाराची टिका न्ही, तर सरकारान विचार करपाची गरज जावन आसा। रामा काणकोणकार सारक्याक तुमी मारता आनी पळयता, हें कितें चल्लां? आयज खरें प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदता, 24 वरांच्या भितर तो कोण तो आतां सोदून काडपाची तुजी ताकद आसा काय पळोवया। आनी पुलिसांक डायरेक्शन दी आनी पुलिसांक सगळें काम करपाची गरज जावन आसा। नाल्यार फक्त हांगा प्लॉट घेवपाक तुमी येवं नाका, हांगा खंयचे IPS IAS आहा ते। हांव सरळ सांगता तुमकां, हो आवाज सदींच रामा काणकोणचो आवाज हो सदींच बुलंद आसतलो, हे विचार बुलंद आसतले आनी गोंयचे अस्तित्व आनी हे मिटोवपाक जे कोण सोदता न्हू तांकां काबार करपा खातीर हे आयची शक्ती उठटली। आनी त्या खातीर सांगता प्रमोद सावंत परत एकदा, 24 वरांच्या भितर जर तुका धरपाक जायना कोण ते, जाल्यार तुवें खरें म्हणटा त्या खुर्चीचो त्याग करपाचो, कारण तूं त्या खुर्चीचो लायकीचो ना। जय हिंद, जय गोवा।